हेजी रेड केली आनी त्या रेड हॉटेल किंवा रेजिडन्स खंय रेड करतात तांकां नोटीस धाडून तेंचे कडेन कितें कधी कॉग्निजेबल एक्शन तेंचेर घेता तुमी? न्ही न्ही, कायद्या प्रमाणे चडश्यो चार्जशीट ज्यो केल्ल्यो आसता पळय हय. ती जे कोणा अटक करता, हांव वाचना, हांगा कांय गोश्टी आसा वाचपा सारक्यो ना, हांव जाय जाल्यार टेबल करता. ओके. कारण भुरगीं बसली हांगा सगळ्या ना ते नाका, नाका. वाचूं शकना. नाका, I can't read, तुमी सांगलें म्हणून I can't read. I will table the question file on the table of the house. Sex रॅकेट धरलेले खंयच्या ट्रेडराक जावं खंयच्याच एजंटाक आज पासून कन्विक्ट जाल्ले ना. न्ही, विवांत हॉटेलान जेन्ना रेड मारलेली आनी त्या टायमार स्टार हिरोइनीक धरलेले आहेत आनी ते धरता आसतना कशें धरलेले की पुलिसानूच पुलीस धाडून थंय तांकां रेड मारलेली 50,000 दिवन. आनी ते Zee news first week of June 15 national लेवलाक सुद्दां हे जाल्ले, गोंयच्या पेपरारूय येयले, नांवां घेयना. आनी बऱ्या हिरोईन स्टार हिरोच्या बरोबरचें काम करणारी हिरोईनी त्यो. तर सगळें इतकें जालें आसतना स्वता पुलीस विटनस आसतना आयज उत्तर दिला त्या प्रमाणे केस समरी ए जाल्या, एविडन्स ना म्हणून जेन्ना पोलिसूच वयता गिरायक म्हणून पुलिसूच पयशे दिता, पंचनामो करता, सेक्शनां लायता, एरेस्ट करता, विक्टिमांक आपणा घरान धाडटा आनी मागीर फुडें फुडें समरी हे करता. सौदी मातशें जेन्ना सफिशियंट आतां तेजपाला सारकी बेस्ट काय कितें हितून सुमोटो केस गव्हर्मेंट घेता पुलीस डिपार्टमेंट आनी केदो मोठो इतिहास जाता. हांगा पुलीस विटनस आसता, पुलीस पयशे घेवन वयता. त्या खातीर हांव म्हणटा की ज्यो ह्या आतां तुमी रिप्लाय दिलात ते ज्यो ए समरी जाल्या तितक्याच्यो रिकॉल करा, क्रायम ब्रांचाक धाडा. आमच्यो साद्यो आमच्या सारकेल्या आमदाराच्यो सोशल वर्कर सादे गोश्टीक तुमी क्रायम ब्रांचाक धाडटा, ह्यो कित्याक धाडिनात? म्हाज्या सारकेलो क्रायम ब्रांचान वयचो पडटा विनाकारण. मोस्ट ऑफ the हे सेक्स रॅकेटार मारता पळय ते कॉमन विटनसीस आसता. जेन्ना पण म्हापशा मारताले तर रेड जाल्यार तांकां पणजेसून जिपीन घालुनूच पुलीस व्हरता, तांकां दिवंक जाय तेंची सोय करता आनी आनी येवंक नाका तुमी विटनस. हांगा विटनसूच पुलीस आहा. Okay, I will ask department to inquire properly. Right. He